बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 33 22 ओळ साम 33 वर्स 22. तुझी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो बरवसो. मगाळ भुरग्यानो आनी भाव भयणीनो, आमी आज ह्या नव्या दिसा संगता मेळ्ळ्या आराधनाक सुमयाक मान करूं. आनी किर्तनकार आमकां म्हणटा ताची दया आमचेर सदांच आसा, जशें आमी सुमयाचेर आमचो बरवसो दवरता. निगडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंपया. आमचो बरवसो आमचो बावार्थ सुमय घेता आनी आमकां आज दया करता. आमचेर तो ताची कृपा वता. तर ह्या आराधनांत भक्तीपणी आमी वांटो घेवया. ताका आराधन करून आमी गावया गीत C14 आमच्या बुकान पेज 90 C14. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. तुजे संगी सुमया हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सुमया हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. तुजो मोग सुमया हांव नियाळटा, तुजी काकृता वाशेता. तुजो मोग सुमया हांव नियाळटा, तुजी काकृता वाशेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया म्हजे थंय. सुमया थंय आमचो विश्वास, आमचो बरवसो, आमचो बावार्थ आमी व्यक्त करया. ताका आराधन मान आनी स्तुती महिमा आमी दिवया. तो खरोच ह्या सक्रामेंतान जार जाला आमची गदय. आज आमचेर दया करूंक, आज आमचेर ताची काकुळट तसो मोग वतो. तो सुमयाक सगळ्या आमच्या मनान काळजान आमी आराधन करया. तुजे विना कोण म्हाका आसरो, तुजे विना म्हाका दुसरो. तुजे विना कोण म्हाका आसरो, तुजे विना म्हाका दुसरो. विश्वास विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सुमया
मुझेतय विश्वास विश्वास मुझो तुझेतय तुझो मोग सोम्या मुझे आमचे दोन्ही हात बारी आणि म्हणूया विश्वास मुझो तुझेतय तुझो मोग सोम्या मुझेतय सर्व विश्वास मुझो तुझेतय तुझो मोग सोम्या समय करा दान कर दोन्ही हात पान स्तुती करूया हालेलुया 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 समय आमची मदत करो जरास या सक्रमेंट आणून द्या रूपा काल तो जरास आमचा विश्वास तो पळयता आमचं मोग तो पळयता आणि आमची दया करता आमकां आशीर्वादीत करता We praise you Lord we worship you we Lord hallelujah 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 We praise you आराधना मान महिमा तुका आमचो विश्वास तुझो मोग तुझी दया आमचेर तूं समय आमकां आशीर्वादीत कर कृपेन आमकां बरी कर सर आमच्या समय बांदपास बंदडेंत निवार हालेलुया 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 सुम्याक आज आमी आराधन करना सावन आमचो विश्वास सुम्याचेर दवरून ताका आमी मान करूंक ह्या वखदां संगता मेळ्ळ्या सुमी आमची दया करता सुमी ताचो मोग आमच्या काळजांत ओतता जो आमी विश्वासाचेर व्यक्त करता त्या विश्वासा प्रकार भावार्थ प्रकार आमकां तो आशिर्वादीत करता कीर्तन 30:3 पयली वळ तावन 5 वळो आमी वाचया कितलो बरो देव आमची दया करचो आमी ताचेर विश्वास उरतना आमकां आशिर्वादीत करचो एकडी आमचे दोनी हात आमी उपार धरया वा आमी विस्तान धरया लेट्स ओपन आवर हँड्स सुम्या मुखार सुम्याचो मोग सुम्याची दया आमचेर सुम्यान आज पर्यंत केल्या ह्या घडये पर्यंत आमकां एक नवो दीस सुम्यान दिला त्या सुम्याच्या दयेंत आमी आसा ताच्या मोगांत आमी आसा आनी ह्या घडये ही उतरां आमची कर्ण आमी सुम्याची स्तुती करूंक मुखार सरया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा नितीवंतानो सर्वेस्परातय उल्हासीत जाया प्रामाणिक मनशांनी केल्ली स्तुती सोपता विनो वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा दासरियांची किन्नरी वाजोवन ताका कीर्तना गाया ताच्या मानाक एक नवें गीत गाया संतोषाच्या नादान मधुर संगीत करा कित्याक सर्वेस्पराचें उतर निश्कपट सगळीं ताची कृत्यां विश्वासीपणाची प्रामाणिकपणाचो आनी नितीचो तो मोग करता सर्वेस्पराचे दये मायेन संसार भरला सर्वेस्पराच्या दये मायेन आमी आसाव आमचे दोनी हात आमी उबारया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा अर्गां तुका सुमयान जेजू सगळीं ओडादोडान आमी म्हणया अर्गां तुका सुमयान जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू महिमा तुका सुमयान जेजू स्तुती तुका सुमयान जेजू आमची दया केल्ल्या आज मनासर आमचे सुमे आसोनू तुज्या मोगान विश्वासीपणान आमकां चलोवन व्हेल्ल्या आमच्या सुमया तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी नावाडटा तूं जिवंत आसाय आमचे सवे शिवो आसाय म्हणून आनी आमकांय त्याच मोगान कृपेन तुजे दयेन जिवंत दवरल्याय तूं आमकां चलोवन व्हरताय दिसपडते हरी एका वेळा आनी हरी एका घडये तूं आमचे सवे जिवंत आसाय हजर आसाय तुका आमी अर्गां दिता आयच्या ह्या नव्या दिसा परत एक पावटी नव्यान तुजी स्तुती करता हालेलुया हालेलुया हालेलुया
दोन्ही हात उभारा नेट वयर उभारया. एक घडी आमच्या सुत्रांनी जेजूक आमी स्तुती करया. आमच्या सुत्रांनी हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हरी एक वडा दाडा. हालेलुया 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 हालेलुया. हर गाणे होगळा महिमानी स्तुती वंदन तुका. हर सेलो तू हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आम्ही गीत गाऊया सर्व. B66 सोमेश राष्ट्रनो ताळयो पेटा म्हणून ताळयो पेटून संतोषान सोम्याची स्तुती करूया. सोमेश राष्ट्रानो तळयो पेटा उल्हासाच्या भोवती जय जयकार कर. सोमेश राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा. जनांगनो सगळी उठा उठा राजा राजानो सांगता ये. शनांगनो सगळी उठा उठा परसा राजानो सांगत या. लाना वडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीता गाया. वडा लाना वडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीता गाया. गीता कोण्या सोमी जेजू आमचे संगी जिवंत सा. होसाना होसाना हालेलुया. चात बारे होसाना हालेलुया. आमच्या समया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन. तळी विडून निरंतरी सगळ्या मनात सगळ्या काळजात सुम्या आमचे जेसू जायते उपकार आमच्या दैनाने केल्या. त्याच्या उपकारा त्याच्या मोगा त्याचे का गोळदी आज आम्ही मान करूया. ताजे दे सुंदर स्वम्या उल्हास्या घर गांव बच्चे बलिदान आम्ही बडवूया. जायते सगळे उपकारताने आमकां केल्या ताका कशे फारी करियेता. जायते सगळे उपकारताने आमकां केल्या ताका कशे फारी करियेता. हर गांवला बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता. हर गांवला बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता. तसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा हाचे बरी देव कोलिना. जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा हाचे बरी देव कोलिना. आदी तोच आता तोच पुढे येऊन कसो तोच हाचे बरी मोवाळ आणि दयाळ हे कोणी ना. होसाना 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 हालेलुया. दोन्ही हात बांध होसाना होसाना हालेलुया. आमचे समया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन. सोमेश राष्ट्रानो नो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा. सोमेश राष्ट्रानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा. जनांगनो सगळी उठा उठा परसा राजानो सांगत या. जनांगनो सगळी उठा उठा परसा राजानो सांगत येला. लानावडा नानावडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीता गाया. लानावडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीता गाया. गीत्याक म्हळ्यार स्वामी जेजू आमचे संगी जिवंत आसा. दोन्ही हात बरे होसाना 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 हालेलुया. जेजू आमचे होसाना होसाना हालेलुया. जिवंत आसा. होसाना होसाना हालेलुया.
Hosanna, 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 Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. Hosanna, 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 Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hallelujah. Hallelujah, Amen. आमची जणी आत आमची काळजाची रामी दवरया. जेजू ह्या सक्रामेंतांत क्रूस जरा आसा. ह्या पस्काच्या काळार आमी आसा. हेंच सत आमी परगडता. We proclaim the truth. Jesus is alive. जेजू खरोच जिवंत आसा. एकडी पोर आमच्या काळजाचेर हात दवर. जेजूक आमी अर्घ्यां दिवया. आमचे संगीतो जिवंत आसा म्हणून भावडतान विश्वासानास आमी पातयो. आनी हें सत आमी ह्या घडी आमी उसारलें. तेंच सत आमी मानून घेता. आमचे सगळें जिवंत आसा म्हणून आमी मानून घेता आसतना तसो जेजू आमकां जिवीत दिता. बरोवन वमतुच्या मापान तसो जेजू आमकां धैर्य दिता, बोल दिता, कृपा दिता. अशें कितें आमच्या जिविताक आनी आयच्या दिसाक गरज आसा सगळें तो दिता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जाग्यांनी आमी बसया. ह्या घडये आमी बसले बरीच थोडो वेळ आमी नियाळ करया. आज आयच्या वांजेलांत आमी तसो संदेश नियाळ करता. जो वांजेल अवस्वर 16वी वोळटान 20 आनी 1 वोळ. John 6:16-21. कितल्या पुरबायेचें हें वासाप जेजू उदकाचेर चलता म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा. थंयसर त्या वाचपांत सुवार्तेंत आमकां कळटा. सुवांच्या वांजेलांत सांज जातना शीस दोनीर सोडून गेले म्हणटा. पूण काळोख जाल्लो. जेजू भोवशा मागोन आसलो बापा कडेन. आनी देखून ताका दोनीर वचूंक जालें ना. पूण 3-4 मैलां हे शीस दोनीर गेल्ले आनी काळोख जाल्लो. जेजूक दोन मेळ्ळी ना. देखून जेजू कितें करता? जेजू उदकाचेर चलोवन वता. आनी अशें उदकाचेर चलोवन वता आसतना ते शीस 3-4 मैलां पयस गेल्ले, काळोखी जाल्लो. जेजूक तांणी पळयलें. तांणी पळयता आसतना तांकां भें दिसलें म्हणटा. थंयसर वारें वादळी आयिल्लें. वारें वादळ. आनी आतां ह्या वारें वादळान जेजू चलोवन येता आसतना थंयसर देवाचें उतर म्हणटा ते भियान कंबले. आनी 20 वळो John chapter 6:20 देवाचें उतर म्हणटा. जेजू तांकां सांगता, भिये नाकात, हांवूच तो. Do not be afraid, it is I. आनी शिसांक भियेल्ले, भियान कांपले हो जिवन जेजू आज ह्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. तांकां वचून म्हणटा, भिये नाकात, हांवूच तो. शिसांक धैर्य दिता. पळय मोगाळ भावा आनी भयणी, आज जेजू जिवन जाला. पस्का काळार आमी आसा. आनी आतां ह्या आराधनांत आमी वांटो घेता. अर्दें वर जेजूय आमकां सांगता आज आमची परिस्थिती कसली जावं. ह्या वेळार आमच्या मतीन काळजांत कितेंय आसा. जावं बरो भें आसा थोड्यांक, जावं बरो खांत आसा, जावं बरो आज थोड्यांक पिडाशिडा आसा, जावं बरो आज थोड्यांक तेंगे कितें उणेंपण अस्कतकाय आसा. बट द रिजन लॉर्ड हो जेजू जिवंत आसा. आनी ह्या सक्रामेंतान क्रूस संवसार सरा पर्यंत अखेर पर्यंत आसतलो म्हणलो आमचो जेजू. बरो गवळी आमचे खातीर जीव दिल्लो. आनी आज सक्रामेंतान तो आसा जाल्यारय थंय आमचे खातीर, ताचे खातीर न्हय. आज बलिदानान ताका आमी मेळटा तर तो ताचें बलिदान बेळयता तर थंय आमचे खातीर, तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर. अशें सांगतना कितें सांगलें तें भियान कामतना भिये नाकात, हांवूच तो. जेजू आमकां सांगता. पूण आमी जेजूचो ताळो आयक जाय. सबारपोटी आमी आयकना. जेजूचो ताळो आमकां आयकना. कित्याक आमी जेजूक पळयना. जेजू येता आसतना आमी जेजूचो ताळो आयकूंक आमचो सुताळो थोडी बडी वी आर बिजी. आमी बिजी आसतना आमी
बरोवसो विश्वास आमचो उणो आसतना खंयची दुखांत आमी बुडताना आमकां ताळो आयकना. तर एक घडी भर आज आमी मागया. अंजलांत आमी वाचसांव 366 times जेजू म्हणटा भियेनाका, डू नॉट बी अफ्रेड म्हणून. तर ह्या घडये कोणाक साज जाता आमी दिमी गेल्या. लेट्स नील डावन. सोम्या मुखार आमी सगळीं दिमी गेल्या. कोणाक जाता दिमी घाल. जेजूचो ताळो आमी आयकुया. जीसस इज स्पीकिंग टू अस. जेजू कडेन आमी विचारया. ह्या घडये उलोवया, ताका सांगया. सगळें आमचे दोळे धांपून कोणाकय पळयनाकात. तुमचे हात सोन गी वा कशें जाय तशें हात विसान गी मागा. टेल जीसस आज कितें आमच्या जिवितांत आसा भुरग्यानो आनी सगळीं भाव भयणी कोण सकड आमी आराधनांत आतां वांटो घेता हांगासर सगळीं आमी मागया. जेजूचो ताळो आमी आयकुया. शिसांक ताणें धैर्य दिलें, आमकांय तो धैर्य दिता. भियेनाका, हांव तो. इट इज हाय. आनी जेजू धैर्य दिवन आमकां आज आमचे कडेन उलयता, आमकां मेळोवंक येता. तेंच धैर्य आमच्या एका कश्टा संकश्टांत तो दिता. बरो गवळी तो आमी पिडेशिडेंत आसांव तर आमकां मेळोवंक येता. आमची पिडाशिडां पयस करूंक, आमकां आपडूंक, आमकां बोरें करूंक, गूण करूंक येता. आमची कंत बेजाराय आज आमी ताका दिता आसतना तो ती कंत बेजाराय कान आमकां विश्व दिवंक, शांती समाधान दिवंक येता. आज आमच्या काळजांत कितें आसा, आज आमच्या कुटुंबांत कितें आसा, आज आमकां जायते कश्टा वयर कश्ट येवन आसा. जेजू पळयता. जीसस इज अलायव. जेजू जिवंत जाला. लेट्स बिलीव. आनी ह्या सक्रामेंतान तो खरोच हजार जाला आमचे खातीर. देखून ह्या घडये आमचे दोळे धांपून जेजूक सकड समर्पण कर. ताचो ताळो आमी आयकुया, ताका आमी उलो मारया. आमी गीत गायता E45 पेज 134. काळजांत हांव सुमया तुका उलो मारता. मागण्याक म्हज्या कान दियास. काळजांत हांव सुमया उलो हांव मारता. ताळ्याक म्हज्या कान तूं दी. काळजांत हांव सुमया उलो हांव मारता. ताळ्याक म्हज्या कान तूं दी. संवसारांत सलवून तुजेशी आयला. मागण्याक म्हज्या चिंतूं दी. संवसारांत सलवून तुजेशी आयला. मागण्याक म्हज्या चिंतूं दी. बरवसो तुजेर मोजो दवरून शरणा आयला. जाला एक सुरो आसुरो दी. सावळेन तुज्या काळजांत हांव सुमया उलो हांव मारता. ताळ्याक म्हज्या कान तूं दी. काळजांत हांव सुमया उलो हांव मारता. ताळ्याक म्हज्या कान तूं दी. उलोया सुमया कडेन. सगळें ताका कळीत करया. एक घडी सगळें ताका सांगया. तो जेजू आमकां आयकता मात आमचे कडेन उलयता. आमकां तो मेळोवंक येता. आमकां तो धैर्य दिवंक येता. तो बरो गवळी आमचे खातीर जीव दिल्लो जावन आसा. आमी सुकोवन गेल्यार आमकां बक्षिता. ताच्या हिंडाक आमकां फाटीं हाडटा. जेजूक सगळें आमी कळीत करया. सगळें ताका दिवया. बरो गवळी जावन तूं शेळियां खातीर जीव दिता. सुकोन गेल्ली शेळी हांव रक्षण म्हाका लाभयता. काळजांत हांव सुमया उलो हांव मारता.
ताळ्याक म्हज्या कांतून दी काळजांत सोमिया उलो हांव मारता ताळ्याक म्हज्या कांतून दी संवसारांत सलवण तुजेशी आयला मागण्याक म्हज्या चिंतून दी संवसारांत सलवण तुजेशी आयला मागण्याक म्हज्या चिंतून दी वय सगळ्यांचे जग दिव्या कोणाय की तुमकां पिडा शिडा आसात कसलाय संकश्टांत वायटांत आमी आसा जेजूक सगळ्या आमी दिवया आमच्या कुटुंबांत कसलय कश्ट संकश्ट आयल्या आज आमकां नश्ट जाला नश्टां वयर नश्ट लुकसाण जावन आसा आमचें जिवीत आमचो वावर आमचें सर्वस्व जेजूक दिवन मागया जेजू आमकां धैर्य दिता शिसांक धैर्य दिल्लो भियेनाका हांव सुतो म्हणलो आनी आमकां तेंच धैर्य तेच कृपा दिवन जेजू आमकां वयर करता उबारता तर आमचो बरवसो आमचो बाबड ताचेर उसारया ताचेर आमी उबारया ताचेर आमची दिश्ट घालया मागया पिडे शिडेंत वळवळताना दिस तुज्या कुर्साक लायता कश्टान नश्टान सांपळताना निराशी हांव जावं सोना बरवसो तुजेर मोजो दवरून शरणा येता जाला हांव एक सुरो आसुरो दी सावळेन तुज्या काळजांत सोमिया उलो हांव मारता ताळ्याक म्हज्या कांतून दी संवसारांत सलवण तुजेशी आयला मागण्याक म्हज्या चिंतून दी वय आमी मागया आज आमचे खातीर आमी मागतासतना आमचीं कुटुंबां आमचो सगळो संवसार सुम्याक आमी मिडोवया आज विविध राष्ट्रां जीं कश्टांत आसात भुरग्यांनो भाव भयण आमी जाणां रशिया युक्रेन इस्रायल पॅलेस्तीन सगळीं झुजां आसा आज आमचो देश भारत देश आमी उबारया ह्या घडये एलिसा मुखलें इलेक्शन आसा बरो सरकार बरे फुडारी आमकां जाय आमची भाव भयणी कश्टांची मणिपुरांत जायतीं आसा तांचे खातीर आमी मागया कोणी आमचे कडेन मागणें विचारना समय आमी उडास करया हांगासर आयिल्ल्या विशेष सवां खातीर आमी मागया आज सल्मा दिवसाची रन करची बर्थडे लविटा डिसोजा तशेंच अविशा कुटिन्नो काजराची एनिवर्सरी 3rd वेडिंग एनिवर्सरी विक्रम आनी पवित्रा सरावो निड्डोडी अर्गांतीम आमकां विचारलां लायनल नेथन डिसोजा USA अर्नेस्ट वनिशा एरविन आनी एरिन फर्नांडीस सुभाष सरावो मॅकलिन जॉन आनी आरुल सेलिन पिंटो आनी कुटुंब मुल्की चोर बेसवां खातीर अंजलिन डिसोजा मुदरंगडी नेल्मा फेरावो राणीपुरा चोर आशिर्वादा मेळिल्ल्या खातीर जेरोम गुंजाल्वीस गुजरात तशेंच स्टीफन कुवेल्लो मुंबय विशेष गरजो चिकित्या गरजो हांगासर मंदिरांत आयिल्ल्यो आसा सक्कड आमी भेटयता ह्या घडये सवां खातीर आमी मागतासतना बरें एक तरा नॉर्मल मेडिकल रिपोर्टा खातीर मागता नेल्मा फेरावो राणीपुरा तशेंच देवादीन जाल्लो सोमिडास करता फ्रांसीस ऑसवॉल्ड डिसोजा उच्चोडी बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा Agnes Rodriguez Mulki, Pius Pinto Valencia, Victor Sequeira on birth anniversary Mangalore. देवादीन जाल्ल्या स्वामी उडास करतना सर आमची त्या स्वामी बडी दसना आज आमी ह्या घडये आमचे त्या स्वामी भेटोवन मागणी भेटयल्ल्या सुम्याचें बेसांव घेवंक तयार जावया आमी दिमिगा नमान करया
संतोषान उल्हासान गीता गायाना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाठो कायल्या बली भेटो जमल्या तुझे बिन सोमिया रीते है जीने ना जीवन तुझे विने ती कुरपे देने नाम कहूने लाभय सर्गी जीने लाभय सर्गी जीने बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमच्या स्वामियान जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो आणि बहिणीनो, आतां आमी आयकल्ल्या प्रमाणे जेजूची उतरां जावन आसात. भिये नाकात हांव तो, भिये नाकात हांव तो. जेजूचे शिष्य दर्यांत प्रयाण करतना एका ल्हानशा दोणीचेर बसून आसले आनी अचानक पावस आयलो, वारें वादळ आयलें, तांची बोट उदकांत बुडच्याक जाली. ते सगळे भियेले. पूण पयसतावन तांणी पळयलें जिवंत जेजू उदकाचेर चलोन येतलो आनी ताणें ताच्या शिसांक म्हळें, भिये नाकात, हांव तो. मोगाच्या भावांनो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आमच्या जिवितांत सबार फावटी सबार तरांचे कश्ट, अनवरां, समस्ये येतात. ते वेळा आमी जेजूची उतरां उडासाक हाडूंक जाय. भिये नाकात, हांव तुमचे सांगता आसा म्हणून. थोडो वेळ आमी मौन रावया. आमकांच आमी तयार करया ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक. आनी सांगता आमी म्हणया, हांव पत्की सोरपदेवदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या स्वाम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदेवदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सोरेस्परा आनी सस्नाच्या देवा, पास्कांच्या गोठाचो फळ आमचे जिणेंत दिसान दीस वाडोवन दी. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां नव्या जिवान भरून तुवें आमकां तुजें भुरगीं केल्याय. तुजे कृपेच्या आदारान सुबामपणी ह्या नव्या जिविताचीं फळां दिवंक आनी हे भाशेन सर्गींच्या संतोशाक पावोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन.
धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी शिसाचो सांको सडत वेतलो आसता ग्रेक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या सुदेवा मदें मानाभेद उठलो. दिसपडते सेवेंत आपल्या विद्वेची लक्ष करिनात म्हणून ग्रेक उलयतले सुदेव भाव गुणगुणूंक लागले. देखून 12 सणां धर्मदूतांनी शिसांची सगळी समत आपोवन तांचे लागीं म्हळें, आमी देवाचें उतर परगट करचें काम कुशीन लोटून खाना जेवणाची खबर घेवची समानय. देखून भावानो, तुमचे मदले लोक मांडटा तसलें सांगातास पवित्र आत्म्यान आनी सन्वायेन भरलेले 6 सण विंचून काडा. हें काम आमी तांचे आदीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामान करसिता. ही आलोचन सगळे समतेक पसंत जाली. तांणी ह्या 6 सणां विंचून काडले. भवार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक, फिलिपाक, प्रोखोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनाक आनी सुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलाव हांकां तांणी धर्मदूतां मुखार उबे केले. धर्मदूतांनी पयले मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले. देवाचें उतर आतां विस्तारत गेलें. जेरुसलेमांत आसलेल्या शिसांचो सांको वाडत आयलो आनी येसाका मदल्या साबारांनी हो भावार्थ घेतलो. देवाचें उतर. देवाचे ओळखकार. श्लोक. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशें आमचेर देवो तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. नितीवंतानो, सर्वेस्परा उल्हासाची गितां गाया. विदेयी खालसाच्यांक असली स्तुती सोंपता. विणी वाचोवन सर्वेस्परा वाखाना 10 सरयांच्या किन्नारेन ताका संगीत करा. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्पराची उतार करेंस करें. सगळी ताची कतुरबा विश्वासीपणाची. न्याय नितीचो सर्वेस्पर मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त असलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवस्तल्यांचेर जतने नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्गा संवसाराचो रचणार क्रिस्त जिवन जालो आनी आख्या मनशा कुळाचो तो सोडवणदार जालो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोवे आसो. सांजोवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. सांज जातस जेजूचे शिस दर्या कडेन देंवोन गेले. मशव्यार सोडून दर्याच्या पेले तडेक आसलेल्या कफरनावा कुशीन ते वेताले. तितल्या भितर काळोख जाल्लो आनी जेजू ते दवळी ते आसले थंय पाटी पावोंक नातलो. तितल्यार एक निबोर वारें वळूंक सुरू जालें आनी दर्यो उसांबोळ जालो. सोडून 3 वा 4 मैलां ते थांडून पयस पावलेले जायत. तेदवा दर्याचेर चलत मच्छव्याक लागीं सरतल्या जेजूक तांणी देखलो. ते भियान कांपले. जेजून तांकां सांगलें, भिये नाकात, हांवूच तो.
ते दळा ते ताका मचव्यार घेवच्यार आसले पूण मसवो तक्षणच तांणी पावूंक जाय ते तडेक वचून लागलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगच्या भावानो आनी भयणीनो आनी भुरग्यानो, आमकां सबारांक दर्यांत एका दोणीचेर बसून प्रयाण केल्लो अनुभव ना म्हूण चिंता हांव. एका दोगांक आसूंक पुरो, पूण सबारांक दर्यांत दोणीचेर ह्या बोटींचेर बसून प्रयाण केल्लो अनुभव ना. पूण जर तर तुमी इंडोनेशिया ह्या फिलिपिन्स म्हणल्या गांवांत जे येतात, थंयचो लोक एका जाग्यातावन दुसऱ्या जाग्याक बोटींनी ह्या दोणीचेर बसून प्रयाण करतात. तुमकां इंडोनेशिया खंय आसा म्हूण गोत्तो आसूंक पुरो भुगोळ क्लासींत. इंडोनेशियांत सुमार 17,000 आयलँड्स आसात. 17,000 कुद्रो ह्या द्वीपां आसात. फिलिपिन्सांत 7,641 आयलँड्स आसात. 7,641 कुद्रू ह्या द्वीपां आसात. आनी त्या गांवचो लोक एका गांवांतावन एका द्वीपांतावन दुसऱ्या द्वीपाक बोटीर वचून वेतात. हांव फिलिपिन्स म्हणल्या देशांत 16 वर्सां एक SVD मिशनरी जावन हांवें वावर केला. आनी थंय आसतना एका गांवांतावन दुसऱ्या गांवाक, एका कुद्रूतावन दुसऱ्या कुद्रू वचूंक आमी बोटीर वचूंक आशिल्ले. थोड्यो ल्हान बोटी आसतात, त्या ल्हान बोटींनी 15, 20, 25 जण बसयेत. पूण व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी आसतात, तातूंत 100, 1000, 2000, 3000, 4000 लोक प्रयाण करता. थोडे फावटी दर्यांत ह्यो बोटी वेताना वादळ येता, पावस येता, ल्हान दोणी वयरपंद जातात आनी थोडे फावटी हे दोणी उदकांत बुडटात. उदकांत बुडिल्ल्या वरवीं तातूंत आसलो लोक मरून पावता. एका वर्सा हांव एका ल्हानशा कुद्रूक फेस्ताक म्हूण गेल्लो. फेस्त व्हडलें फेस्त वेताना व्हडल्या बोटीर गेल्लो. एक 500 लोकांची बोट व्हडली, कांय जावना, सोकास वेतेली दर्यांत. पूण फाटीं येताना सायक्लोन येता म्हणून खबर आयली. देखून हांव कुडलें जेवण बेगीन जेवन बंदराक वचून एक ल्हानशा बोटीर फाटीं गांवाक येवंक सुरू केलें. त्या ल्हानशा बोटीर सुमार 20-25 जाणां मात्र वचयेत. ल्हानशी बोट म्हूण सांगूंक जायना, एक दोण म्हूण येत. ल्हान भुरगीं, स्त्रियो, दादले आसल्ल्यो. भुरगीं आनी स्त्रियो वयर बसल्लीं ओपन जागे, तांकां बसूंक कदेलां आसल्लीं. दादले सकयल इंजिना लागीं बसले, बांकार बसले, कित्याक इंजिना लागीं डिझेलाचो घाण येतलो आनी आवाज चड येतलो. देखून दादले मात्र इंजिना लागीं बसतले. सुमार 2 वरांची वाट. 10 मैलां मात्र, चड पयस ना, 10 मैलां मात्र. पूण दोन सोकास वेता. सुमार एक अर्दें वर जाल्या उपरांत अचानक सडनली काळोख जालो. मोडां आयलीं आनी वारें आयलें, जोर वारें आयलें. ल्हान दोणीच्या सायडीर बांदलीं तरपालां वयर सकयल येवंक जालीं. आनी तुफान आयलें. सायक्लोन म्हणटा हांवें. तुफान म्हळ्यार जोर वारें. ती ल्हानशी बोट वयर पोंदा जाली. आमकां पुरा भेन दिसलें. ल्हान भुरगीं आनी स्त्रियो वयर ओपन एरिया बसली, सकयल आयलीं. आमच्या सांगाता बसलीं इंजिना लागीं.
इंजिना लागीं घाणान येतली देखून ल्हान ल्हान भुरग्यांनी वोंकोंक सुरू केलें. तुमकां गुत्ता थोड्या भुरग्यांक बेगीन वोंकोंक जाता. वोंकोंक जाल्यार कुडले तेंच्या ड्रायव्हरान एकल्या भुरग्याक ल्हान ल्हान एक बॅग दिलें, कागदाचें बॅग. तातूंत वोंक घालूंक, वोंक घालून दर्यान भायर उडोवंक. भुरगीं बोब मारतात भियेल्यांत, बायल मनशां भियेल्यांत बोब मारतात. म्हाका भियेन दिसलें. म्हाका त्या दाळा 40 वर्सां प्राय, थोडी म्हातारो न्ही आतांचे बरी, पूण त्या दाळा 40 वर्सांचे प्राय म्हाका भियेन दिसलें. ये देवा हांव कित्याक पेस्ताक आयिल्लो. म्हज्या पोटांत आसलेल्या दुकरां माथ्यान पुरो वयर पोंद जालें. हांवें कुडले बोल्सांत हात घालो, ते खोंत काडलें आनी हांव मागणें करूंक सुरू जालो. मागणें करूंक सुरू केलें हांवें. सुमार अर्द्या वरा उपरांत वयर सकयल गेल्या उपरांत एकच पुटी पावस बंद जालो. शांत जालें. सूर्य इल्लो वयरेंक सुरू जालो. कामना बिल्लू दिसलें. तुमकां गुत्ता मू कामना बिल्लू दिसलें. सोबीत दिसलें आनी इल्लेशें वोत आयलें. एकदम सोबीत दर्या, शांत दर्या. हे जेजू तुवें म्हाका फावलें म्हणून हांव एक फावटी स्वास सोडलो आनी मुखार ल्हान दोणीन हांव येना, म्हाका नाका म्हूण हांवें निर्धार घेतलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी भुरग्यानो, हो म्हजो अनुभव दर्यांत प्रयाण केल्लो. आयच्या वांजेलांत आमी वाचलें जेजूचे शिस दर्यांत प्रयाण करतना एकच पुरी पावस आयलो, वादळ आयलें, वारें वळपंदा गेलें, तांची बोट बुडोवंक जाली, ते पुरो भियेले. आनी ते दाळा तांच्या मुखार जिवंत जेजू उदकाचे सोलोन आयलो आनी ते चड भियेले. ते दाळा जेजू म्हणालो, भियेनाकात, हांव तुमचे सांगता सदांच आसा म्हणून. मोगाच्या भुरग्यानो, आमच्या जिवनांत मस्त थोडे फावटी मस्त कश्ट येतात. आमच्या घरा मस्त कश्ट आसतात. पयशांचे कश्ट आनी कोणाचे कश्ट, कुटुंबांत लढाय जाता, उलोवणें जाता, पूण मस्त आमकां अनवरां कश्ट आनी येतात. ते दाळा आमी जेजूचो उडास करीजे आनी जेजूचें उतरां उडास दवरिजे. भियेनाकात, हांव तुमचे सांगता आसा. हिंदी पिक्चरांत तुमी आयकलां मू, मैं हूं ना, भियेनाकात, हांव तुमचे सांगता आसा. हित चिंतना आमी मोतीन दवरन आतां आमचें मिसाचें बलिदान मुंदरसून व्हरया. कानिको ये बापा भेटता वास्तुक स्वीकार करिये बापा. उन्या वायना संगी भेटता विदेनी मानून तुगे ये बापा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसवेच्या आदावा सर्वेस्पोर म्हणून घे. सोरेस्पुरा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयतावन ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकाळी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शर्ती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन
मरलोलो आनीक तो मोराना पूण ससनाक आसा जिवो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा करस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवान दतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया स्वामी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी चडवणेची खाल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सवेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडे. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगवंत जुजे तिसो निश्कलंक पती भगवंत धर्मदूत भगवंत आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड विल्सन एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपुणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशें सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसांव तशें आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां ताल्ल्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. तुमची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती. शिळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें निद्रेचे म्हाका पवना आनी सपनाचो सर म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. तुका सेवच्या काळीजे यात्रेक मोगा सोम्या जेजुराया. ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या, तादोस तुका येण्यान तुज्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संवसारांत आमी जेजूचे मास रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलें जेवण आमी घेवचें म्हणून फरमायलां. ह्या पशना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हणून कळतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन येयात. क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार. उपकारी काळजान दिनवाशी मोन सोम्या करगां दिल्या. तेन्या पासोन ताच्या मोगा पासोन गोप्या भुका तासो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्नां आनवारांनी राखून व्हरता. सतांनी ती जियेवंक दार दिता. जिविताचे वाटेर चलय